आमी जे आमगे टॅक्सीवाले भाव आमगेलो गांव भाव तेंगेले प्रॉब्लेम हे आमी लागींसान पळयले आनी टॅक्सीवाल्यांनी भरपूर आंदोलन केली पूण ह्या सरकारान तेंकां कशें कॉपरेट केलें ना. टॅक्सीवाल्याक कितें जाय हें तेंगेली जी हें आसा युनियन आसा तेंगेलो ग्रूप आसा तेंकां कॉन्फिडंसां घेवन तेंकां जाय तशें करपाक जाय पूण ह्या सरकाराक कोणालें कांय पडून गेलें ना. एक तर कोविडा टायम आनी जबरदस्तीन तेंकां ते आतां मिटर बसोवपाक लायले. एक सायडीन पयलीं कोविडा लागून टुरिस्ट येनाय, दुसरे सायडीन तेंगे गाडी बडयां लोनार आसा, फॅमिली आसा. आनी असले टायमार सरकार जें सरकार डॅमोक्रसी लोकशाही म्हणल्यार कितें ही लोकांली लोकां खातीर आसची, पयसो टॅक्साचो म्हणटकच तुमी हें लोकांक अशें बरें जाय हें करपाक जाय आसलें. पूण सरकारालें खंयचें धोरण हें जें लोकां खातीर ना, हें जें सरकार आसा लोकांच्या विरोधी काम करपाचें सरकार आसा. आज टॅक्सीवाल जावं, गाडयेवाल जावं, शेकवाल जावं, वयट थिंगां तुमगेलें खंयचीच पॉलिसी सारकी ना. पूण जर निश्चीतच आमगेलें सरकार येयलें जाल्यार आनी देवा कृपेन म्हाका जर पार्टीन तिकेट दिली जाल्यार निश्चीत टॅक्सीवाल्यांक कितें जाय तेंकां कितें जाय तें जातलें. आनी हेजे पयलीं आमगे फ्रांसीस बाबान सांगलां तशें, जेन्ना जेन्ना काँग्रेसचें सरकार आसलें, दिगंबर कामत सीएम आसलो जावं राणे सीएम आसलो लुईजीन सीएम आसलो, लोकांक इतलो केन्ना त्रास जालो ना. लोकांक जाय त्या भशेन लोकांक कितें जाय त्याच प्रमाणे आमगे सरकार गेल्ली. फुडें तशें जातलें, लोकांक जाय तें जातलें, टॅक्सीवाल्याक जाय तें जातलें, गाडयेवाल्याक कितें जाय तशें जातलें. डॅमोक्रसी हाचो अर्थ खरो कितें आसा काँग्रेसी खबर आसा आनी फुडें आमगे सरकार येतकीर सगळें टॅक्सीवाल्या हिताचें आमगे धोरण आसतलें. तो तो म्हादेव भाव एक सायडीन रोड साठना प्लस हो आयज मिटर बसयला हे गोवोरमेंटान पळ घालूं जावं कोणी जावं 40 गोवोरमेंट आसा 40 हजार आमदार आसाय जाल्यार हे मिटर बसयला हो मिटराक कांयच वेल्यू ना पळ घालूं. कित्याक आयज गॅस्टान हे आतां आमकां मिटर दिला पर 1 किलोमिटर 43 रुपीज हें दिला आमकां पळ घालूं. म्हणटा ते आतां गॅस्ट आमकां सांगता हे रेट आमकां पडोना पळ घालूं पडोना म्हळ्यार कित्याक आमी आतां ते मिटर बसयन फुकट गेलो ते बिजनस. कित्याक गॅस्ट आतां सांगता एअरपोर्टार आतां आमी हिंगसान हिंगसान काणकोण सावन आमी वयताल्या 2700 रुपया आसाय गॅस्ट दिवपाक रेडी ना. हे आमी सरकाराक आमी रिक्वेस्ट करूंक सोदताय कित्याक हे मिटर बसयन आमकां कांय फायदो ना पळ घालो. गॅस्ट कितें करता नाल्यार सवाय भितर वयता पळ घालो, कोण 1700 वयता कोण 1800 वयता नाल्यार 2000 वयता, कितें फायदो आमकां. हे आतां आमकां गोवोरमेंटाच्यान एक्शन घेवपाचें, हे मिटर बसयन कोणाक फायदो केलो, आमकां फायदो केलो ना तेमकां फायदो केलो, कांय यूज ना, यूज ना, कांयच यूज ना. आयज हांवें मिटर बसयलो एक टोटल हे मिटराचे हेजेर कोणूच आमकां पयशे दिना. तो शोपीस जाल्या शोपीस जाला बेश्टो शोपीस तो हाडलो घायलो पयशे भरले 15,000 आमी तितून वेस्ट केले. ह्या लॉकडावनाक आमकां कोणूच एक हेल्प ना. रिक्वेस्ट कितें आसा काणकोणच्यानच आख्या गोंयाक टोटल बसोवपाक कांयच गेला फकत तालांव. आतां बसयलो हें केलें ना तालांव दिवपाक लागले मिटर वस आतां मिटराक खतखत हितून वचना जाल्यार कितें फायदो आसा तो म्हाका. इतले आतां ह्या गाडी आतां 2 वर्स जाली, ह्या गाडये आतां 2 वर्स जाली सीएमाकूय सांगता आनी कोडीच पळ घालो. हे आतां 2 वर्स जाली आमगे पोट ह्या भुरग्यांचेर आमगे बायलेचेर हे पोट आम जोडपाचे पोटां हें करपाचें पळ घालो. आयज म्हळ्यार ह्या भुरग्यांक ह्या गाडयेचेर एक भाडी मेळना कित्याक हे मिटर बसून कांयच फायद ना. गाडी ज्या लोनार काडला ते तरी पयशे जाताय भरपा बँकांनी जायना. सरकारान कितें हेल्प केल्ला कोविड टायमार कांयच हेल्प केलें ना. बँकांनी कितें वेव ऑफ केल्ल्या कांयच ना कांय ना. कितें अशें आसा की आतां इलेक्शन आसा 2 म्हयन्यांनी चेंज जाय सरकार चेंज जाय आमकां सरकार हो टोटल चेंज जाय. कित्याक लागून म्हणटा तुमी मिटराचे प्रोब्लम ना मार्गाचे न्हू सगळेच आख्खे टोटल इज झिरो झिरो. कोणाक हाडपाचे फकत हाडटले काँग्रेस पार्टी. काँग्रेस पार्टी आसूं कित्याक आयज ह्या काँग्रेस पार्टीन इतलें राजकारण चलयलां हेजे पयलें पळ घालो केन्ना गरिबांक पोटार लात मारलां पळ घालो. आयज म्हळ्यार हे गोवोरमेंटान पोटार लात मारलां कित्याक हेमी काँग्रेसान आपणाले सगळे बारीक मनशांच्यान चयलो आसा. आयज संजय बांदेकर आमगे आसतना हे राजकारण चलयलां न्हू त्याचो आसलो सीएम
हे काणकोणाक आमदार कोणूच मेळपाना. हे काणकोणा आमदार कोणूच मेळपाना. मुखारलो होप काँग्रेस कॅन्डिडेटा कडल्यान जाय आमदार जो निवडून येतो. आमकां हिंगा निवडून येवपाचो फकत पाद्यो भाव कित्याक आमी काँग्रेसी. आनी आयज म्हळ्यार हांव पणूर आयज हे टॅक्सीचेर हांव आशिर्वाद घेवन घेता. आयज हे टॅक्सीचेर हांवें आतां 2 वर्सां जाली गाडी बेकार आहा आनी 2 वर्सांचेर हांवें अजून एक पयशे पडना ना जाल्यार ह्या गाडयेक 5 लाख 6 लाख हांव अजून म्हळ्यार रीण आहा ह्या गाडीचेर. आयज म्हळ्यार गोवोरमेंटान कितेंच एक फायदो केलो ना जाल्यार कांय केलें ना. हे मिटर बसयला फकत मिटर नांवाक कांयच ना. रेट मेळना ते मिटर म्हणटा जाल्यार पर 1 किलोमिटर 43 म्हळ्यार ती गॅस्ट सगळी हाटायेन मरताय. मागीर आमी कितें करपाचें आमी